Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. सो आमी ऑलिम्पिका एका मेवोन, हांव पर्सनली दिल्ली वचून मेवोन इन्क्लूड कर म्हणून ताका सांगलें आनी they agree. Olympic एसोसिएशनान हांव रेप्रेजेंटेशन दिलें behalf of GFA and they agree to include it. Selection केन्ना जातलें? नेक्स्ट मंथ. आतां आमी फ्री जाले, आतां बर्डन आहलें तें आमचें गेलें. So next is our AGM, most probably next month. So ती जाली की we can select it. 3 months आमचेशी आसा. तेन्ना म्हणल्यार आमी टीम काडटले. ऑलरेडी आमी गोवोरमेंटाक प्रपोज दिल्लो आसा, आमचो प्लॅनिंग कसो आसा तो. तांकां प्लेयर काडून, तांकां एकोमोडेशन दवरून गेमी कितल्यो जितल्यो खेळटल्यो, तांकां बरो चान्स पडटलो. आनीक ऑक्टोबरान जेन्ना डेट फायनल जातली, we are ready for that. तेंचे डेलिगेशन्स येयला गोवान काल बी, तुमी मेळ्ळे तांकां? कितें तेंचें डिस्कशन बी जालें? ना, काल आमी डेलिगेशन येयलें म्हणजे हालीं तेणें ग्रावंड इन्स्पेक्शन केलां आनी हांवें तांकां कंपनी दिल्ली, आमकांय आपयल्ले आनी मोस्टली सावथाचे ग्रावंड इन्स्पेक्ट केल्या फॉर फुटबॉल. एक तिलक ग्रावंड, दुसरो उत्तर्डा ग्रावंड, मागीर पीजीएम ग्रावंड, बेनावली ग्रावंड आनी धर्मापुरा ground. Not profit, but we have enough money now. Okay. So money, there is no issue now. And already आमकां आतां सीएमान बजटान स्पिचीन 6 क्रोर्स अलॉट करता म्हणून सांगलां. So if that comes, will be आमी ते पयशे बरे जाग्यार घालून इन्फ्रास्ट्रक्चर, आमी ग्रावंड घेता ते मेंटेन करपाक युटिलायज ते करपाक जाय. मायनसान असले ते न्यूट्रल. या. आनी बाब, तुमी म्हटलें की स्टेबल आसा म्हणून, सो जे प्रायज मनी बी आशिल्ले दिवपाचे, ते तुमी तुमचे ओन दिल्ले कोण आशिल्ले काय तुमी स्पॉन्सर केलो काय गव्हर्मेंट एडेड अशें कितें आशिल्लें? ना, आतां सद्या आमीच हें केलां तें. It is कोणाचें हें ना. सो कोण कोण स्पॉन्सर बीन कोण ना, तुमीच पे केल्ले? या, ऑलरेडी. इंडिव्हिज्युअल तुमी काय? या, आतां. इंडिविज्युअल सांगपा म्हणल्यार तेणें आमी आदीं अनावन्स केले ते भाशेन professional league full sponsor by our president, total money 35 lakhs. 35 lakhs. Even junior Under 14 girls. Under 14 girls 9 lakhs. 9 lakhs ताणें स्पॉन्सर केले. प्लस आनीक जायते ताणें Office. Office रिनोवेट करपाक, ग्रावंड्स, आमचो धुलेर ग्रावंड बी फेन्सिंग करपाक ताणें आपले जायते पयशे मोडल्या. सो तुमी जे प्रॉमीस केले ते तुमी डिलिव्हर केले. सो नेक्स्ट कितें स्टेप आसतली फुडें? नेक्स्ट स्टेप आमची तो ग्रावंड जमीन आसा आमची धुलेर, ती डेव्हलप करून रेवेन्यू तितून सर आमकां मेवलो की we will be able to run this association smoothly with help of government. We have seen in the last year, we are going to organize an awards night tomorrow at Taleigao Community Center, where we will felicitate the special achievers of last season.